Damek zamzamliaवामी खरा देवाच्या उंटोवान रूपांतर करून कुडीन ख्रिस्ताच्या भक्तीन उर्बेन आयल्यावामी जेवणाक सोम्या जेजू थंय एक मोठ्या बांदान मोगाच्या सोम्याचे जेवण अर्गा बलिदान सर्गींचे पवित्रकान दिता समाधान सोम्याचे मरण जीविता कारण पुनर्जीवन पोन भरवश्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमची सुमी आमची जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवसमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक वोट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. ख्रिस्त थंय म्हजे मगच्या बाबानो आनी भयणीनो, आज इगर्ज माता जेजूच्या कुडी रक्ताची दबाची परब आचरण करता आनी ही जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी हें रगत आमकां इगर्ज माते थंय एकवटयता, आमकां क्रिस्ता थंय एकवटयता आनी सदांच आमकां ह्या मिसाच्या बलिदाना वरवीं ही कूड दिवन आमकां पुसता आनी आमकां ती आराधन करचे खातीर हांगास इगर्जेंत आसता. आनी हें वर्तें एक देणें, हें भाग आमकां क्रिस्तांवांक फावो जाल्लें आसतना हाची परब आमी आचरण करतना एक घडीभर मौन रावया. ह्या कुडी विरोध, ह्या रक्ता विरोध आमी केल्लीं सर पातकां उगडासाक हाडया आनी काळजांत धांवन सर्वेस्परा देवालागचें बक्षणें जोडून घेवया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर्वपिता देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो विचारून सांगता, मनाची चिंतून तोंडान विचारून वायट हारून आनी बरें करून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासून मागे वंशदान संस्कार मेळ्ळे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूट आमची कर, सोम्या काकूट आमची कर, क्रिस्ता काकूट आमची कर, क्रिस्ता काकूट आमची कर, सोम्या काकूट आमची कर, सोम्या काकूट आमची कर. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन बसता. तुज्या थोर वैभवा पासून आमी तुका वाखणता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता, सोम्या देवा देवाचे शेळये, तूं संसाराचे पाप काडटाय. आमची काकूट कर, तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे, कित्याक पवित्रतल्या संगती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन.
प्रार्थुया आमी येमिसाचें बलिदान भेटोवया आमच्या वैयक्तीक गरजां पासत आमच्या कुटुंबाच्या गरजां पासत आनी तशेंच विविध देशांनी गांवांत अशा आमच्या भाव भयणी पासत भेटोवया। तशेंच कोरोना व्हायरसाच्या पिडेक वळख जाल्ले आनी तांकां सेवा दितले सर भाव भयणीक राख आनी सांबाळ म्हणून मागया। सोम्या जेजू क्रिस्त आमच्या आसरवंदरा तुज्या कश्ट मरणाच्या उगडासाक हो आजपासो संस्कार तुवें आमकां मोगान घडोवन दवरलाय। या तुज्या मासा रक्ताच्या येजनाच्या जेवणाची तान आनी भूक आमचे काळजांनी वाडय आनी तुजे सर्वनाचें फळ आमकां भरपूर मेळूं आनी तुज्या जिवान आनी मोगान आमी अदीक भरू। या तुज्या नांवान आमी तुजे लागीं मागता जेजूचो बापूस सवे आनी पवित्र आत्मे एकपणान जियेता आनी राजवर चलयता ससनाच्या ससना। निर्गमन पुस्तकांतलें वाचप। तवळ मोयचेन सर्वेस्पराची सर उतरां आनी सर कायदे लोकांक सांगलें आनी सगळ्या लोकांन एका ताळ्यान जाप दिवन म्हळें, सर्वेस्परान सांगल्लीं सर उतरां आमी पाळटले। देखून मोयजेन सर्वेस्पराची सर उतरां बरोवन घाल्लीं आनी दुसऱ्या दिसा सकाळी फुडें ताणें दोंगराच्या मुळांत एक वेदी बांदली आनी इस्रायलाच्या 12 कुळयांक 12 पत्राचे खांबे उबारले। उपरांत ताणें इस्रायल लोकां मदल्या थोड्या तरणाट्यांक धाडले। ताणें होम बली भेटयली आनी पाडयांक मारून सर्वेस्पराक सांती बली भेटयली। मोयजेन रक्तांतलें अर्दें काडून एका आयदनांत घालें आनी उरलेलें अर्दें रगत वेदीचेर शिंपडायलें। ताणें सोल्ल्याचें पुस्तक घेतलें आनी तें लोकांक वाचून सांगलें। ताणें जाप दिवन म्हळें, जें कितें सर्वेस्परान सांगलां तें सगळें आमी पाळटले, आमी ताका विदेव जातले। उपरांत मोयजेन रगत घेतलें आनी तें लोकांचेर शिंपडावन म्हळें, हें तें रगत सर्वेस्परान ह्या उतरा प्रमाणें तुमचे कडेन केल्ल्या सोल्ल्याचें। देवाचें उतर ओडप। श्लोक। सडवणे पासत अर्गां स्तुतीचें पात्र हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव वाखणतलो। सडवणेचे पासत अर्गां स्तुतीचें पात्र हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव वाखणतलो। कितें हांव फाटीं दिवं सर्वेस्पराक? ताणें म्हाका केल्ल्या इतल्या बरेपणाक। सडवणे पासत अर्गां स्तुतीचें पात्र हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव वाखणतलो। श्लोक। सडवणे पासत अर्गां स्तुतीचें पात्र हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव वाखणतलो। सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्तांचें मरण भोव स्वादीक। हांव तुजो चाकर, तुज्या चाकणेचो पूत, म्हज्या साखळी तुवें मोडून उडयलाय। श्लोक। सडवणे पासत अर्गां स्तुतीचें पात्र हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव वाखणतलो। हांव तुका अर्गां बलिदान भेटयतलो आनी तुज्या नांवाची वडवीक घातलो। सर्वेस्पराक केल्ल्यो आंगवण्यो ताच्या सगळ्या लोकां मुखार हांव पाळटलो। श्लोक। सडवणे पासत अर्गां स्तुतीचें पात्र हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव वाखणतलो। हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप। भावा भयणीनो, येदळूस लाभलेल्या
बऱ्या वस्तूंचो श्रेश्ठ याजक कसो क्रिस्त आयलो आनी चड वर्त्या आनी चड संपूर्ण पवित्र स्थानांत उतरलो. हो तंबू मनशाच्या हातांनी बांदल्लो न्हय, निजाकी तो हे सश्टेचोच न्हय, आनी एकच फावटी भोव पवित्र स्थानांत तो भितर सरलो. सरतासतना बकड्यांचे आनी पाडयांचे रगत घेवन न्हय, बगर आपलेंच रगत घेवन तो भितर सरलो आनी सासणाक बाळटा ती चडवण ताणें आमकां जोडून दिली. बकड्यांचे आनी पाडयांचे रगत आनी लासलेले पाडयेचो घोबर भश्ट जालयांचेर शिंपडायलेल्या वेळार कुडीचे अशुद्धपण काडन तांकां पवित्र करूंक शकतात जाल्यार क्रिस्ताच्या रक्ताक आनीकी कितली वर्ती सकत आसची ना. सासणाच्या आत्म्या वरवीं ताणें आपणाकच एक खताबीण बली कसो देवाक भेटोवन दिलो आनी मरणादीक करण्या थावन म्हणजे पातकां थावन आमची अंतस्करणां नितळ करून जिवंत देवाच्या आराधनाक योग्य केली. ह्या पासत तो एक नव्या कराराचो मध्यस्थ, परन्या करारा खाल आधारलेल्या अपराधांची ताच्या मरणा वरवीं सुटका मेळोवन देवान आपयल्यांत तांकां भासायिल्ले सासणाचें दायज लागच्याक तो एक वाट जालो. देवाचें उतर. देवाचे उडोपकार. हालेलुया, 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 हालेलुया. हांवूच तो सर्गी थावन देवून आयलोलो जिवो उंडो म्हणटा सोमी, हो उंडो खाता तो सासणाक जियेतलो. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. संत मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता. महिमा तुका येसुया. बेकमेर उंडेची परब करच्या पयले दिसा पास्काच्यो शेडयो मारच्या वेळार सीस जेजू लागीं म्हणाले, आमी खंय वचून तुका पास्काचें जेवण तयार करी जाय म्हणून तूं म्हणटाय. तवळ आपले सिसा मदले दोगांक ताणें अशें सांगून धाडलें, शेरा भितर वसा, थंय खांदार उदकाचो कोळसो दवरून वेतलो एक मनीस तुमकां मेळटलो. ताचे फाटल्यान वसा आनी तो भितर सरता त्या घराच्या धनयाक अशें सांगा, मेस्त्री म्हणटा, म्हजे शिस सांगता पास्काचें जेवण जेवचें, म्हजें जेवणा साल खंय आसा? तवळ सगळें मांडून आयतें केल्लें एक व्हड माळयेचें साल तो तुमकां दाखयतलो. थंय तुमी आमकां जेवण तयार करा. सीस भायर सन गेले आनी शेराक पावले. थंय ताणें सांगले बरीच तांकां मेळ्ळें आनी ताणें पास्काचें जेवण तयार केलें. ते जेवणार आसतना जेजून उंडो घेतलो आनी आर्गां दितच तो मोडलो आनी आपले सिसांक दिवन म्हळें, घेया, ही म्हजी कूड. उपरांत ताणें काल्स घेतली, देखवाक आर्गां दितच ती तांकां वांटली आनी ते समेस्तांतलें पियेले आनी तांकां तो सांगी लागलो, हें म्हजें रगत सोल्लो तीर करता तें समेस्त मनशे पासूत वावुरतलें. सतत हांव तुमकां सांगता, देवाचे रजांत नवें पियेसर ह्या फुडें दाखयचो फळाचो रोस हांव पियेवचो ना. उपरांत गीत गावंक जातच ते ओलिवीत दोंगराक भायर सरून गेले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान
वाखाणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या बाबनो आनी भयणीनू, आयची ह्या भोव पवित्र कुडी रक्ताच्या परबेक आमी आयकल्ली ही 3 वाचपां आनी तशें किर्तन आमकां इतलें सांगूंक येता. हें जावन आसा एक संदर्भ पास्काचो संभ्रमाचो दीस. आनीक आमी जाणां हो संभ्रम आयचे पयले वाचपांत आमी पळयलें. इस्रायल लोक पयलो संभ्रम करून ते तांबडे दर्यांतान उतरून फाटीं सिनाय पर्वताक गेल्ले वेळार तांणी हो संभ्रम आचरण केलो, हो पास्काचो संभ्रम. आनी ह्या वेळार मोइजेन अशें काम केलें. ताणें सगळे इस्रायल लोकांक आपयलें आनी आपोवन ताणें ती शेळी मारली आनी शेळयेचें रगत सगळे इस्रायल लोकांचेर शेणयली. आनी हो जावन आसलेलो घोर्त देवाची आशा जावन आसा. इस्रायल लोकांक आपणाचें एक कुटाम करून घेवचें तसलें देवाची ती आशा जावन आसलेली. तो एक सल्लो जावन आसलेलो आनी तांकां तांचे रक्त संबंद करूंक ताची आशा जावन आसलेली. आनी हो जावन आसलेलो सल्लो मोइसे आनी इस्रायला मुखार देवान केल्लो एक कुटुंबाचो सल्लो जावन आसा, एक रक्ता संबंदाचो सल्लो जावन आसा. दुसरें आमी पळयता, ह्या पयले वचपांतीच आमी आयकता, आमी पळयल्या थंय मोइजे एक वेदी बांदता आनी ह्या वेदींत 12 खांबे, फातराचे खांबे घालता, 12 कुळयेचे नामात. आनी आयचे सुवात मानेंत आमी पळयता जेजू 12 जाणां आपोस्तलांक सांगाता घेवन थंयसर मेजा भोंवती बसून हें बलिदान थंयसर भेटयता. आनी हें जावन आसलेलें खरें बलिदान आनी खरें येवकरिस्ताचें घडण. आनी अशेंच इगर्ज स्थापीत जाल्लें हो एक संगीत जावन आसा. देखून येवकरिस्त आमकां कशें 12 आपोस्तलांक सांगाता एकवटीत केलें, आमचेय फिरगर्जेंत आमकां हर एक येवकरिस्त आमी भेटयतना देव आमकां ताच्या कुटुंबाच्या जेवणाक हे येवकरिस्तीक बलिदानांत एका मनान एका काळजान पात्र घेवंक आमकां उलो दिता. आमी पळयता हें एक संभ्रम केवल खाली भायलो संभ्रम मात न्हय, बगर हो संभ्रम जावन आसा आमच्या आत्मीक जिविताचो संभ्रम. आनी ह्या संभ्रमा वरवीं आयचें दुसरें वचप आमकां सांगता, क्रिस्तान आपणाकच खाली करून आमकां सगल्यांक नितळ केला. आनी हो संभ्रम सदांच संभ्रमक आमकां एक अवकाश करून दिला. आनी हें जावन आसा एक जिवे संभ्रम, जिविताचो संभ्रम जावन आसा. आनी हो संभ्रम आमकां कितें करता? आमकां घटायेन भरता. हो संभ्रम आमकां जिवान भरता. हो संभ्रम आमकां दादोसकायेन भरता. हो संभ्रम आमकां संतोश भरीत करता. देखून हो येवकरिस्तीक संभ्रम आमकां ह्या रितीन ह्या दिशेन आमकां वचूंक आदार दिवंक जाय. देखून ह्या येवकरिस्ता वरवीं जेजून आपणाकच स्वता रितीन तो हाजीर आसलेलो आनी तो हाजीरपण जावन आसलें देव खरोच देव आनी खरोच मनीस जावन आसलेलो.
हर एक येवकरिस्ताचे संभ्रमा वेळार तोच खरो देव, तोच खरो मनीस ह्या बलिदानांत आपणाकच भेटयता. दुसरें जावन आसा येवकरिस्त आमकां एक जेजूच्या मिस्तीक कुडींत आमकां एकवटयता आनी निरंतरी ह्या एकवटांत रावूंक आमकां आदार दिता. कित्याक आमी हर एकलो बावतिस्म काण घेतलेलो व्यक्ती ह्या मिस्तीक कुडीचे सांदे जावन आसात आनी आमकां ह्या मिस्तीक कुडींत सदांच वांटिली रावूंक, सदांच भाग घेवंक आमकां दुसरे सुवातेर आमकां उलो दिता. तिसरें जावन आसा आमकां हो येवकरिस्त आमकां सदांच ह्यो उंडो आनी हो वायन ताचे वरवीं आमकां देव पोसता, आमकां देव राखता, आमकां देव आपणाचेंच जिवीत दिता. आनी देखून हे उंडो केवल आमी ह्या मिसेच्या बलिदाना वेळार मात्र आमी आमकां मेळटा मात्र न्हय, बगर तोच उंडो साक्रामेंतांत ह्या टाबर्नकलांत सदांच हाजर आसता. ताका आराधन करूंक, ताचें तावन प्रेरण जोडूंक, ताचे आमच्या मुखले जिविताक एक बरी भलायकी आपणून काण घेवच्याक आमकां आदार दिता. तर हो येवकरिस्त इतलो मोलादीक जावन आसतना ह्या येवकरिस्तांत आमी सदांच भाग घेवन ताका सेवून ताचे खरे कुडीचे आनी रक्ताचे आमी सांदे जावन ह्या मिसेच्या बलिदाना वेळार देवाची कृपा आनी आदार मागया. आमेन. आतां उबे रावून आमचो भावात आमचे सुमया थंय आमी उसारया म्हणून सतमंतां देवाक, सर पदवेदार बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकलेच पुताक आमचे सुमया तो पवित्र आत्मे वरवीं गर्भेत सांबाळलो, नांवकार मरियेंतान जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें सोंसलें, ताका कुरसार चोडलो, तो मेलो आनी ताका नेकेपेलो, तो मेले मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलें तो जिवंत जालो, सर्गाक चडलो, सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिवे आनी मेल्यांची मनसिबी करून येतलो, सतमंतां पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे बक्षणे कुडीचें जीवन पावन ससनाचें जिवीत. आमेन. आमी मागया आनी आमची सर प्रार्थना आमी आमचे सर्वेस्पो देवा मुखार आमी उबारया. मागया आमी पाप साहेब, कार्डिनल, बिशप्स आनी सर याजक आनी धार्मीक भाव भयणी पासून ह्या येवकरिस्ताचें जिवीत तांचें जावं दी. हे येवकरिस्ता वरवीं तांचें आत्मीक जिविताची वाडावड जावं दी आनी ताचे वरवीं ताच्या हाताखाल आसल्या ताच्या परजेक तें दिवूंक आनी प्रेरीत करूंक फावो जावं दी म्हणून मागया. सर्गीच्या बोदयाळ बापा आमी भेटयता सर आमच्या राजकीय फुडाऱ्यां पासून तांचे दिसपट्टे जिवितांत देवाच्या क्रिस्ताच्या प्रेरणा वरवीं तांणी सदांच ताचे मेटांनी चलोवन तांचें जिवीत पेले पासून खर्सूंक, पेल्याच्या बरेपणा पासून खर्सूंक तांकां जाय आसली कृपा आनी आदार दी म्हणून मागया. सर्गीच्या बोदयाळ बापा कोरोना पिडे वरवीं सबार जाणां निराशी जालात, बेजारेक पावलात. हे शिका वरवीं सबार जाणां अंतरलात. सबार जाणांनी ह्या लोकांची सेवा केला. हांकां सर्वांक आमी तुजे लागीं भेटयता. हे पिडेत हांव सर्वांक
मुक्त कर. सेवा दितल्यांक सेवा आपणायतलें की तें बरेंपण फावो कर म्हणून आमी तुजे लागीं मागता. आयक आमचें प्रार्थन येसुया. सर्गीच्या बोदयाळ बापा, हो येवक्रिस्त तुवें आमकां फावो केले खातीर आमी तुका अर्गां दिता. आमचे दिसपट्टे जिवितांत ह्या येवक्रिस्ताचो खरो अर्थ समजून भक्तीपणान आनी विस्वासान आनी भावार्थान भाग घेवन ताचे तान आमचे जिविताक घटाय आनी बळ आपणूक आमकां जाय आसली कृपा आनी आदार दी म्हणून मागता. आयक आमचें प्रार्थन येसुया. आमच्या गरजां पासत मागया. सर्गीच्या बोदयाळ बापा, तुजे मुखार आमी उबारल्यात. असोर आमचो मागणो आनी गरजो दयेन स्विकार कर. आयची लितुर्जी आमकां सांगून दिता, हो जावन आसा एक खरार कुटुंबाचो करार, एक रक्त संबंदाचो करार. आनी होच देवानच घडलोलो आनी क्रिस्ता थंय तो संपूर्ण करून आमकां दिल्लो आसा. हाचे वरवीं आमचें कुटुंबीक जिवीत बांदून हाडूंक आमकां जाय आसली कृपा आनी आदार फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. गातार जाऊं कितें गातार जगाचे याजनीक बाबाच्या हातार कितें वेदीर दवरता कितें गातार जाऊं कितें गातार जगाचे याजनीक बाबाच्या हातार कितें वेदीर दवरता म्हजो आनीक म्हजें काळीजानी म्हजो संतोषानी सगळी म्हजी जिंगाता. म्हज्या बाब भयणेनू, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार दया बापाक मानता तसलें सामून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पयसवेच्या आदाबाक सर्वेस्पर मानून घेव. जेजूच्या आनी आमच्या बापा, तुजे पुताची आजना पळोवन हो एकवट असो आनी शांतीशी कुणा गवसो बुंदो आनी दाखसो वायन आमी तुका ओपून दिता. जशी जायते कणाचो एक उंडो आनी जायत्या दाखसो एक वायन आमी करून घेता, तशें तिस जेजूची कूड आनी रगत घेतल्यांक आमा समेस्तांच्यो शांतीन आनी मोगान संपूर्ण एकवट जायसो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पर आमचे देवाक दीर वासुया. वयशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी ससनाचे देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता आमचे सुमया वरवीं आमी तुका दीन बसूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायदेचो. ससनाक तो आमचो खरो याजक निरंतरी भेटोवचो हो यत्न ताणें घडोवन दवरलो आनी आमची सरवण जोडचे खातीर आपुणूच पयलो बली जावन तुका ताणें भेटवणी केली आनी आपल्या उगडासाक आमी ही भेटवणी करची म्हणून ताणें आमकां आजना दिली. आमचे पासत बली जावन भेटयिल्ल्या ताची कूड घेवन
आमकां घटाये मेळच्याक मेळटा आनी आमचे पासूत वावुरलेलें ताचें रगत पियेवन आमी निर्मळ जाता. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सर दळबरां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. ओन सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओन सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तो सगळ्या पवित्रपणांची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावन ती आमकां आमचे सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक तुज्या आदी ताणें उलो घेतलो. तुका दिन बसून तो मोडलो. तो आपले सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पिची. तेच परिशेबान जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नवें दिन बसलो. ती आपले सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हजी रक्ताची काल्स, नवें आनी सस्मी कराराचें हें रगत, तातकचें बक्षिणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशे पासत तें वारावतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबतसो गोठ परगटुया. सुम्या जेजो तुझे मरण आमी संभ्रता, तुझे पुनर्जीवन आमी परगटा. तुझ्या येण्या कामी आद्रेता, तुझ्या येण्या कामी आद्रेता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवितचो उलो आनी सद्गुणाची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंकान तुजी सेवा करूं आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन बसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेजता. पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्या पृथ्वीचेर विस्तरले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, बिशप डेरिक आमच्या अपोस्तलीक आदळदारा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमगांत वारय. पुनर्जीवनपणाचो बरबसो धरून मेल्यान ते आमचे भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या समेजता तुजें परसडीत मुखामळपळेंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव मरिये देवाची माये सांगती, सांजुजे तिचो भाग्यवान पती, भाग्यवान धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवले ते सगळे भक्तां बराबर सस्नाचे सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याची सुवरवे त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू ताय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सुरपुद्वेदार बापा सुरवंदनानी वैभाव तुका सुस्नाच्या सुस्ना. आमच्या सर्वोंदाराची याचना मनान धरून ताणें शिकयलें तें प्रार्थना आतां आमी सांगता म्हणया.
आमचे बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज गायीव, तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संसारात जावं. आमचो दिसतो राजकांदी आणि आमी चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बघूस आणि आमकां ताळ्यान पडून दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमचे सर्वोणदाराचे जेजू क्रिस्ताचे येणे बरभशान रेखतले आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर अकंतांतली वाटय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. समी आमची जेजू क्रिस्तां तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेचे बाबतीचे दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दे आनी एकवटान सांबाळ. तुजे येता आनी रासवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. समी आमची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूट कर. देवाचे शिर्डी संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूट कर. देवाचे शिर्डी संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराची पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां ससनाच्या जिविताक सांग. आयला या काळजांता सोबीत मोसो फांकला प्रकाश जिणये सर्गिया जासो. खुशाल जाला आत्मो म्हजो उल्हासान भावता उपकार तुजो. आयला या काळजांता सोबीत मोसो फांकला प्रकाश जिणये सर्गिया जासो. खुशाल जाला आत्मो म्हजो उल्हासान भावता उपकार तुजो. प्रार्थया. बापा ससनाक तुजे दैवीक सुखांत वांटो घेवंक तूं आमकां आपयताय. तो दीस पावसर माय पसान तुज्या भुरग्यांक ह्या वेदी भोंवतणी एकठांय करून ते सुपुत्रा वर्ताय सुखाचें सुफळ खुणा जेजूचे आमले कूड आनी रगत तूं आमकां दिताय. दिनवासी काळजान ह्या मगचे जेवणांत वांटो घेतल्या आमा समेस्तांक तुवें बसयल्लें सस्नीक आनंदाच्या जेवणाक पावय. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचो व्हड उपकार. Dulom Jesu mogar udar Itlo mo balishtam so Amche sangi disrat rauta Amka
leita tace bagarer gonasa sempun ritmo ketelo daso sanggatang kadida manto daibik mo gaso